पुलीस न्हू गुरू उलयता बेतोडच्यान संकट येयला अफसरान येयला मोठे पुलीस मोठो एक दोतोराचो ग्रूप आहा तो मारपा उठला म्हाका जित्तो न्हू आयज सगळें सांगता कितें सांगता पूण मेन तेंगेले हें आसा पळय लिडर ते सावनी हेगडे सुर्लकर म्हणून तेगेलो गौरी सुर्लकर हे मेन लिडर म्हाका मारपा उठपा न्हू एक्चुली कितें जालें पुलीस दोगूय जाण म्हागेली बरी फ्रेंड आनी उलयता उलयता म्हाज्या तोंडांतल्यान येयलें की हांव म्हणलें नाशिल्लो गो म्हटलें 4 दीस हांव म्हणलें सिंगापूर वचून येयलो म्हटलें मागीर सगळी खबरी काडपाक सुरवात केली ताणें कितको खर्च जालो आनी ही केन्ना भायर वचोंक ना न्हू तशी म्हणून हांकां सांगलें म्हाजो म्हटलें 8,000 रुपया खर्च जालो म्हटलें सगळो येती वयती तिकेट आनी स्टे म्हटलें 3 nights 4 days जाल्यार ही बुल्लुसली कित्याक हेंच्यांनी गोंया भायर केन्ना काय पळोवंकूच ना कळ्ळें न्हू पुलीस हांव म्हणलें तूं म्हणलें टेंशन घेवं नाका हांव म्हणलें सगळें अरेंज करून दिता म्हटलें तुका तें सावनीक सांगलें हांवें जाल्यार हेणें कितें करचें पुलीस हेणें आनी 50 लोकां तयार केले सगळे 50ूय दोतोर आनी मोठो ग्रूप तयार केलो आनी सगळ्यांक व्हरून पावलें आतां म्हाजेर येयलें टेंशन पुलीस हांव काय म्हटलें ट्रॅव्हल एजन्सी न्हू तरी म्हटलें म्हागेलें फ्रेंड न्हू म्हटलें हांव म्हटलें करता गो म्हटलें तशें म्हणलें टिकेटी बूक केल्यो आनी म्हटलें एकूच म्हटलें काम कर म्हाका म्हणलें गिरी म्हणलें सोंसना तुगेलें म्हणलें दोतोरां सांग म्हाका म्हणलें वाटेर प्रश्न विचारपाचें ना हांगा कित्याक वयता थंय कित्याक वयता हांव म्हणलें तुमकां व्हरता आनी हाडटा म्हणलें ओगी रावपाचें म्हटलें ओके म्हणून तें म्हणपा लागलें ओके कंडिशन आमकां म्हणून हांवें कितें केलें पुलीस की हांवें एक बस बूक केली आनी शिर्डी व्हेली हांकां पयलीं आनी म्हटलें तुमी पयलीं म्हणलें साईबाबाचें दर्शन घेया आनी दर्शन घेवन थंय कितें जाता पुलीस तुमी केन्ना गेले आसतले पळय शिर्डी देवदर्शन जातकीर तुमी भायर येता पळय गेटींतल्यान थंय रोखडीच तुमकां जीपी मेळटा सिंगापूर वचपाक कळ्ळें सिंगापूर म्हणटा ते पण हांवें कितें केलें 50 लोक न्ही टोटल म्हटल्यार हांवें 5 जीपी बूक केल्ल्यो आनी प्रत्येक जीपीन 10 दोतोर बसले आनी सावनीक सांगलें तुमी म्हटलें वचोन या गो म्हटलें हांव आनी म्हटलें ना परतो हांव म्हटलें हांगाच रावता शिर्डी बरें म्हणपा आनी वचोन येयली 3-4 दीस म्हटलें बरी पुजा बी करा म्हटलें शनीची वचोन येयली आनी येतकच म्हाका परत सांगता सिंगापूर आगो म्हटलें आत्तां म्हटलें तुमी वचोन येयला परत आनी खंय म्हटलें सिंगापूर कळ्ळें जाल्यार कशींच आयकना बडयता म्हाका नाका केला पुलीस हांव कसो तोंड घेवन हांगा पावलो आतां बेतोड्या पूण आतां घरा भायर वचोंक मेळना घर बडयता न्ही सांगपाचें रिजन कितें हांवें तुमकां एकदांच सांगिल्लें न्हू 3 nights 4 days सिंगापूर तुमी परत वचोन येयले आनी परत एकदां वचपाक जाय म्हणटा कशें म्हूण करपाचें न्हू पुलीस म्हाका मातसो पुलीस प्रोटेक्शन धाडटा काय म्हणून बडे जीव घेतलो नाल्यार ही मातशें चडूच धाड आं बरें रावता पूण येवचे पयलीं फोन मार हय पुलीस थँक्यू आं